पेट्रोलिंग आमी ह्या हेजे चड करून जे सिनियर सिटीजन एकटे रावता किंवा कपलच सिनियर सिटीजन रावता तांकां भुरग्यांचो बी आदार ना असले एरिया आयडेंटिफाय करून त्या एरियान आमी पेट्रोलिंग चड मातशें कॉन्सन्ट्रेट करता. घर 3 वर्सां उक्ते आशिल्ले पावसान बरें सिटीजनांची मिटींग आमी अशें पिरियडिकली घेताच. म्हळ्यार ही मातशी मिटींग ह्या फावट लेट जाली. इतलेंच कितें एक आमकां तांकां पर्सनली मेळपा आसलें तांचे कितें कंप्लेंट्स बी आसले ते आयकून घेवपाक जाय आसले आनी थोडे गोश्टी आसा लायक सायबर फ्रॉड्स आनी सेफ्टी वायज तांच्यांनी कितें कितें आतां तांच्या भाड्यान बी कोणाक दवरला जाल्यार तेची फॉर्मां आनी ताचे डिटेल्स पुलिसेक दिवपाचे तांचो तांचे एरियेन आमचो बीट पुलीस कोण आसा तांचो नंबर तांचे कडेन आसपाक जाय आनी आमचे बीट पुलिसूय आयज आसा. सो हे तोंड वळख जावपाक जाय तांकां त्या खातीर हे आयज आपयल्ले. प्लस बँकान बी तांचे डिटेल्स कितें एटीएमान वता आसतना कशें अलर्ट रावपाक जाय कितें काळजी घेवपाक जाय हे थोडे गोश्टी आमी तांकां सांगला. तांचेय कितें कागाळी आसा कंप्लेंट आसा तेय आमी आयकून घेतला. सो तातूंत तेजे दिल्ले कंप्लेंटीचेर आमी आमच्या तरेन कितें हेल्प थोडे पुलिसेक लागता थोडे पुलिसेक लागना जे पुलिसेक लागना तातूंत पासून कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करून तांकां मदत जातली हेजो आमी प्रयत्न करतले. अशेंच मिटींग एक अशें इंटरेक्शन आमचे सिनियर सिटीजन आमचे एक्सपिरियन्स लोक तांचे कडल्यान आमकां कितें फीडबॅक मेळटले आनी आमचोय तांकां आदार आसा म्हूण आमी तांकां कळयता आनी एक बरी भशेन जाली आयज मिटींग.